सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसूं तुमचे सव्वे आसूं सांजुआं परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया जुआंचो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 वळी 11 तावन 17 पर्यंत. St. John's Gospel, chapter 15, verses 11 to 17. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करीत जाय. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडें हांव तुमकां साखर म्हणना कित्याक साखराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापा तावन हांवें आयकल्लें सक्कड हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सन वचून फळ दी जाय, उरचें तसलें फळ दी जाय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश, तुमी एकामेकाचो मोग करा. देवाचें उतर हे वाखडणी तुका क्रिस्ता. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडलां. खरेंच जेजून विंचून काडलेली परजा आज हांगा आसा आनी कोणें तांकांच विंचून काडिल्लें आसा जाल्यार ती हांगा आज नात. कित्याक म्हळ्यार तांणी आज जेजूक विंचूंक ना, पावसाक विंचला. पूण तुमी कोणाक विंचलां? जेजूक विंचलां देखून पावस येवं दी, आवड येवं दी, तुमी जेजूच्या पांया तळ हांगासर आसात. प्रेज द लॉर्ड. काल सांजेर एका भावाचो म्हाका भायल्या गांवांत तावन एक वॉयस मॅसेज आयला. त्या वॉयस मॅसेजांत ताणें म्हाका सांगलां, फादर म्हाका अशें भोगता, तुमचे कडेन सांगया म्हूण भोगता. आनी ताणें सांगलां फाटल्या 2-3 वर्सां तावन हांव तुमी धाडिल्लें तें उतार आसा न्ही पिक्चर मॅसेज इंग्लिशांत आनी कोंकणींत, त्या आदल्या वर्सा ह्याच दिसा 22 तारखेर न्ही काल 19 तारखेर धाडिल्लें उतार आदल्या वर्साचें हांवें सुमार एक जायत्या जाणांक धाडलां म्हणलो तो. पूण हांवें थोडी करेक्शन करून धाडलां फादर. तुमी धाडच्या त्या जेजूच्या त्या पिक्चरा सांगाता देवाचे उतार धाडटात न्ही तातूंत इल्लें करेक्शन करून हांवें धाडलां म्हणलो. आनी ताची कॉपी म्हाका धाडल्या. ताणें त्या पिंतुरा वयर कितें बरयलां, वयर प्रेज द लॉर्ड म्हूण बरयलां आनी मोदें घालें बरयलां आय लव यू जिजस म्हूण बरयलां आनी सकलो गुड मॉर्निंग म्हूण बरयलां. वयर कितें बरयलां? प्रेज द लॉर्ड. मोदें कितें बरयलां? आय लव यू जिजस. आनी सकला कितें बरयलां? गुड मॉर्निंग म्हणून. हें गुड मॉर्निंग म्हणून दुसऱ्यांक धाडची सूख गी फादर म्हणून ताणें म्हाका विचारलां. ताका हांवें सांगलें गुड मॉर्निंग म्हळ्यार कितें? तुजो सकाळ बरो जावं, दनपार पाड जावं, सांजी पाड जावं न्ही ना गे. गुड मॉर्निंग म्हळ्यार तुजो मॉर्निंग मात्र गुड, आफ्टरनून बॅड, अंजेर आनीक बॅड आनी राती ऑल द मोर बॅड. कोणी म्हजे लागीं तांच्या घराची बुन्याद घालतना या घराचें तांचें कितें म्हणटात प्लॅन करतना म्हजे लागीं विचारल्यार हांवें केदार तांकां सलाह दिवची. हांव वास्तू गिस्तू पातयना पूण देवाचें उतरार पातयता आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे तुमकां सलाह दिता. तुमच्या घराचें मूख केदाळे हें उत्तराक म्हळ्यार नॉर्थाक करा, त्या दाळा
हां तुमकां सकाळीं उदेल्लो सूर्य सकाळीं उजवाड दनपारां उजवाड संजेरी उजवाड जावन आसता म्हूण सांगचें हांवें. पूण सबार जाणांनी तुमी वास्तू पातेल्यानी कितें करचें तांचे कडेन विचार न्हय खंय उदेंतीक पुर्वा इश्टाक तुमी मूग करून बांदतात वय मूग ताजो सकाळीं बरो उजवाड पडटा वय की न्ही घराक सकाळीं बरो उजवाड पडना पडटा वेळ वेता वेताना दनपार येताना दनपार वेता वेताना काळोख आनी सांज जाताना काळोख आनी मागीर सूर्य बुडताना संपूर्ण काळोख. देखून हांवें ह्या भावाक सांगलें तुका खाली हें बरें सकाळीं मात जायचें गी सगळो दीस बर जायचें जिनी बर जायचें तर गुड मॉर्निंग नाका ग्लोरी टू गॉड आनी प्रेज द लॉर्ड म्हणून देवाक जावं महिमा आनी ताका जावं स्तुती म्हणून न्हू तूं सदांय उठिल्ल्या तक्षणा ह्या दनपारां सांजेर केन्नाय तुज्या मतींत महिमा देवाक महिमा देवाक महिमा देवाक म्हूण चिंतून जियेताय तर ताजी स्तुती करून जियेताय तर सकाळीं तुका दनपारांय तुका सांजेरी तुका केन्नाय तुका देवाचो सांगात आसरो आदार आसा म्हणून. मागीर थँक्यू फादर आनी म्हणून ताणें परतून मॅसेज घाल्या हांवें पुरे डिलीट केले फादर 600 पिक्चर मॅसेज आशिल्ले फादर कितले 600 पिक्चर मॅसेज हांवें करेक्ट केल्ले आशिल्ले फादर पुरे डिलीट केले फादर. आनी तो म्हणटा आतां म्हजे फोनय हाळू जाले म्हजे मोनय हाळू जाले म्हणलो. कोण हाळू जाले ताजे हे पळय घालून ताजे फोन जड जाल्ले मात्र न्ही ताजें चिंताप घालून ताजें चिंताप घालून ताजें मोनय जड जाल्लें. पूण जेन्ना देवाचें उतार ताका मेळ्ळें मोनय हाळू जालें फोनय. देखून तुजें मन हाळू करूंक आसा आनी तुमचे फोन हाळू करूंक आसा ताका आयका. कोणाक आयक तूं बापाक आयक ताच्या पोताक आयका तुमी देवा बापा सर्गींत हांव तो उलयला आयक तूं बापा आयक ताच्या पोताक आयका तुमी देवा बापा. देखून केन्नाय आयका ताका नाजाल्यार तुमी सुरसुरतात. काल ते पिक्चर मॅसेजां वाचली बायल सारणी कुठे काण घेवन दादल्याक मारनी सारता ह्या संवसारांत अदृश्टवंत म्हळ्यार कोण गी म्हणून. बायल सारणी कुंटे काण घेवन दादल्याक ताजी फाट धरून विचारता ह्या संवसारांत अदृश्टवंत कोण म्हणटाना वो पाटी पळयनासतना म्हणटा खाजार जायनातलो म्हणटा. कोण जायनातलो सुरसुरतात सबाजां सुरसुरतात. काजार जाल्लीं कशें म्हणटात चिंतात काजार जायनातले भागी म्हणून काजार जायनातली थोडी आसात ह्यो काजार जाल्ले कितले भागी न्हय गी म्हणून मागीर कळटा तांकां. कित्याक आज आमी फटवण पडल्या भाव भयणीनो कोणा कोणाचें आयकून कितें कितें आयकून कोणा कोणाचो पटलाव करन ताणें सांगिल्लें आनी सांगिल्लें सगळ्यांनी सांगिल्लें आयकून आज आमी फटवण पडल्या. कोणाचें आयकाचें कोणाचें आयकाचें ताचें आयका म्हणजे ताचें उतार आयका. तेन्ना तुमच्या हर एका कामान तुमी सफळ जातले. तुमच्या हर एका योजनान तुमी सफळ जाल्यार ताजें योजन वयता ताची कितें खुशी वयतर ताजी चिंतना वयतर. आमी वाचता न्ही इसायाच्या बुकांत अवस्वर 50:5-8 आयझाया 55:1 कितें म्हणटा देवाचें उतार आयझाया 55:1 म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्हय. सबार फावटी आमी आमच्या चिंतना प्रकार चलता आमी आमचो वाटो धरून चलता आमी आमचीच योजना घालून चलता देखून आमी सफळ जायना. बदलाक देव कितें म्हणटा कितलो फरक आसा पळया तुज्या म्हज्या आमच्या चिंतनाक तुज्या म्हज्या आमच्या योजनाक तुज्या म्हज्या आमच्या वाटेक कितलो फरक आसा. आतां देव सांगता मुखार जितले मळप पृथ्वेतावन वयर आसा पळया न्ही पृथ्वी खंय आसा मळप खंय आसा. जितले मळब पृथ्वेतावन वयर आसा तितल्यो म्हजो वाटो तुमच्या वाटा वयर आसात. देखून केन्नाय तुमच्या वाटो सोदिनाकात. बदलाक वाट दाखय तूं वाट दाखय वाट दाखय सौम्य हर एक दीस हर एक घडी तूं म्हजे संगी रावून वाट दाखय
तो वाट जेन्ना ताजे कडेन विचारना आमी ताची वाट जाणा जाता वाट सलीस जाता. आदल्या हप्त्यांत हांवें एक स्वाट म्हणल्या विशयान शिकोवन दिल्या. म्हजो भाऊजी आसा घराची बुन्याद घालून म्हाका आपयलें गेल्लो हांव त्या दाळतान सांगिल्लें ताज्या हातान दिवन ताज्या खुशा प्रमाणे केल्यार तुजें घर 1 वर्सान न्ही 2 न्ही 3 वर्सां जाल्यार जावचें ना म्हणलें. आतां 3 जालीं जावना. साबार जाणांनी जावं पळय तुमच्या उडासा काडा. तुमी सुरू केल्लीं कामां थंयच रावल्यात. हांव पयलें घराघरांक मागण्याक आपयल्या कडेन मागण्या वेताना न्ही आमी वेतले न्ही आनी एका कडेन गेल्लो हांगा आमच्या शिरवार लागीं बुन्याद घालून 12 वर्सां जाल्यात की कांय सोडोवना आनी कांय सडचें ना म्हळें हांवें तांकां. ह्या बुन्यादीचेर आनी 12 वर्सां गेले कांय सडचें ना. कित्याक तुमी कोणाचेर बुन्याद घाल्या तुमच्या योजना प्रमाणे तुमच्या खुशे प्रमाणे तुमकां जाय जाल्ल्या प्रमाणे. हांवें सांगलां तुमकां कोलोसाकारांत पयल्या पत्रांत आवाजवर 2 वोल्ट 6 आनी 7 कोलोशियन चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 क्रिस्ता जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून तुमी तुमचो सोमी म्हूण स्वीकार केला तर देखून ताचे सोमे जिवंक फुडें सरा. तुमकां शिकयलां त्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळां ताचे रोंबोन दवरा. थंय रोंबया तुमची फाळां थंय रोंबया. मात्र तुमचे हर एक कितें येवजन आसा ताजे थंय रोंबया. आनी तुमचे जिवीत ताचेर बांदून ताचेर तुमचें जिवीत बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाया. कालच आमी गेल्या भाव विनोद आसा हांगा. आदल्या वर्सा ह्याच वेळार आमी ताच्या ल्हानशा जाग्यार सो सेन्स जाग्यार इकट्ट जागो अडचण हेणे तेणे त्या जाग्यार घर बांदूंक भारी कश्ट. कित्याक मुखल्यान घरां फाटल्यान घरां उजव्याक घरां दाव्याक घरां तांकां सारकी वाट ना चलोवन वेचित्त वाट ना. मागीर जाय जाल्ली कितें वस्तू हाडून घर बांदी जाल्यार कश्ट. पूण सुखान आसतना ती सगळें कुटाम म्हणटा विनोदाचें कुटाम जावन दी ताज्या भयणीचें हाजे विनाचें कुटाम जावन दी सगळें कुटाम ताज्या आवय बापूय जावन दी सगळीं कळान आसतना येतात. आनी आदल्या वर्सा आमी बुन्याद गेली काल गेल्या उक्तावण जाल्या पयलेंच पूण ताणें अर्गां दिवंक काल आपयल्लें. 6 जाणां बुन्याद गेल्ल्या उपरांत घर जाल्ल्या उपरांत कोणी आपयनात. पूण हें कुटाम आसा पळया देवाक समर्पीत जाल्लें कुटाम. देखून हांव आनी भाऊ काल जिल्सान गेल्ल्या थंयसर अर्गां दिवन कितलें बरें कर घर बांदलां. कश्टांनी जाल्या ती काल म्हणटा तो अडचणीचो जागो जाल्यार सो सेन्स जाग्यार. कित्याक हांव जाणा कितें म्हणटा किर्तन 120 आनी 7 वळी 1 Psalm 127 verse 1 जर सर्वेस्पर घर बांदी कोण इंजिनियर कॉन्ट्रॅक्टर नांगी वास जर सर्वेस्पर समजाल्या मग आमची पातेन इंजिनियरांचेर कॉन्ट्रॅक्टराचेर कितल्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी अर्धें सोडून गेल्यात वय मग. मात्र न्ही कितल्या इंजिनियरांक आमी पातयो तांकां तो कर न्ही आज पुराय एक केल्लें पुराय काम पाड जालां न्ही प्लास्टरींग सुट्टा हळ्यांग सारकें ना थंय सारकें ना हें सारकें ना न्ही. जर सर्वेस्पर घर बांदिना सर्वेस्पर तुमचें घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ बांबय. देखून जेजूक तुमी सांगाता घेवन कितें करिना तें सगळें व्यर्थ. मोतीन कोसोंदी रोंबोंदी आस. जर तर तुमी जेजूक सांगाता घेवन आतां तुमी जेजू सांगाता घेतला पूण दुसऱ्यांनी सांगाता घेवना जाल्यार वडोवली कोणें मागताना सांगलें. संवसाराचो संबंद आमकां कितें करता नश्ट आसोवें अधर्मी आसोवें जेजूक वळखान नासलेलें आसोवें आमी बिजनेस केल्यार कितें जाता. जर सरस्पर तुमचें घर बांदिना बांदप्याचो वावर व्यर्थ. जर सर्वेस्पर शहर राखीना जर सरस्पर तुजें म्हजें आमचें शहर आमचें आस्पदीक आमचें घरदार राखाना पहारेकारांचो पहारो कितली सेक्युरिटी दवरा तुमी. CC कॅमेरा घाला मात्र आल्सेशन पेट्यांक पोशा नाजाल्यार सेक्युरिटी कितें दवरा गनमॅनाक दवरा. पहारेदारांचो पहारो व्यर्थ तेनी 2 आसतात. मुखार सकाळी फुडें तुमी पळय देवाचेर बावर्थ भरोसा फातेनी नासतना सकाळी फुडें तुमी उठशात. वेळ करून तुमी करून बिझनेस करून तुमी निश्चात. घाम पिळून पिळून काम करशात.
दिसभर तो ग्रास जोडशात घाम पिळून पिळून काम केल्याशिवाय एकल्या म्हणलें आसा काम केल्याशिवाय जेवंक मेळटा गी म्हणून मागणें केल्यार जेवंक जाता गी जेवंक मेळटा गी म्हणून हांगा मागण्या खायल्यार बरें बरें जेवंक मेळटा न्ही गी आज भविश्यात तुमकां डबल न्ही 3 पोटी काण घेवंक मेळटा उडली वाटली काण घेया 150 लोकां म्हणून सांगल्या कडेन आज जाल्यार पावस येता म्हणून न्ही गे 3 पोटी काण घेया पूण मुखली वळ कितें म्हणटा तरी सगळे व्यर्थ व्यर्थ कित्याक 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 आपल्या इश्टांक आपल्या भुरग्यांक ताका वळख काडल्यांक ताचो मोग करतल्यांक ताचो पाटलाव करतल्यांक देव सर्वेस्पो निदेन तें दिता न्हीद ती दिता न्हीद दिल्या कडेन दिता न्ही आदले फावटी एकल्यान हांगा साक्ष दिली ताका न्हीद दिल्या कडेन स्कुटार मेळ्ळें ताजे उपरांत ताणें सरस्पराक सोडला स्कुटार ताणें गेला आयोदळू येवंक ना फाटी हांगा साक्ष दिली ताणें एका आबान प्रायवंतान तुमी कवड आसाय ताका लॉटरी काण घे म्हूण पुतान वता की नाका नाका म्हळ्यार की काण गेली की 100 रुपयांक ताका व्हडलें काले 1 लाखाचें स्कूटी न्ही एक्टिवा पण ते मेळ्ळ्या उपरांत ताका काण घेवन गेला देवाक तशें जावचें नाका ताणें देवाक घट्ट धरलें जाल्यार स्कूटी वेती आली स्कूटी भरला स्कूटीक आसा 2 टायरां वय मू 4 टायरांचे मेळटे आसले खालें हांगा येतले येतात पळय मारी येता येताना म्हणटात मारी एक्सप्रेस आयिल्ले म्हणून तितलो हांसीन जाला सुटसुटीत जाला न्ही आपल्या इश्टांक आपल्या भुरग्यांक ताका वळख काडल्यांक देव सर्वेस्पो निदेन तें दिता निदेन ती दिता निदेन उठोवन तुका दाखोवन दिता सरस्वतीची योजना ताची चिंतना ताचो वाटो तुका निदेन ती तो उठोवन सांगून दिता म्हणजे इतलीं कामां तुमी पळयात 27 वर्सांत खंयचेंय काम पाटी पडलां खंयचेंय हांवें उबारलां जाल्यार खंयचेंय जाल्यार केलां जाल्यार तें निदेन म्हाका उठोवन ताणें दाखोवन दिलां सांगून दिलां चोर योजना कित्याक आपल्या इश्टांक आपल्या भुरग्यांक ताका वळख काडल्यांक देखून ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची गावया ताका वळखोवया ताका जाणा जावया मोग ताजो करुया ताका मान करया ताका नमन करया महिमा ताची ही महिमा आमी पळयच तर ताजो आदार आशिर्वाद आमी जोडीसर आमी कितें करीत जुवां 15 वळ 9 तो नायका जॉन चॅप्टर 15 वर्स 9 तो नायका जुवां 15 वळ 9 तो जसो बापान म्हजो मोग केला जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला पळया न्ही जेजू म्हणटा बापान म्हजो मोग केला देखून हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावा तुमी म्हज्या मोगांत रावा जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हेता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बंदराक पावता शांतीच्या बंदराक कांयच चिंता ना कोणजेच्या मोगांत रावता ताणें चिंता करची गरज ना कित्याक जशें कितें म्हसलें जसो बापान म्हजो मोग केला जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता म्हजो सवे आसा जेजू तो तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता जेजू तुजो मोग करता तुजे सवे आसा जेजू तो तुजो मोग करता हें तुका खात्री जालां तर तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा मोगांत रावता हांव तुजो मोग करता म्हळ्यार पावना बापाचे उपादेश पाळून ताच्या मोगांत रावा जाय
आता बापाचे उपादेश पाळचे म्हळ्यार धा उपादेश सांगची शिकोवन हांगा परतां परतां आयकोवची न्ही. बापाचे उपादेश पाळचे म्हळ्यार बापाची खुशी पाळची, बापाची येवजण स्विकार करची. बाप कितें खुशी व्हरता म्हणल्यार जायना जावची न्ही. संवसारी बाप असा बार जावन तुमी कन्सल्टेशनाक कावन्सिलिंगाक संवसारी बापा सरशी येतात. देखून हांवें बंद केलां तें बंद करा. कोणा कडेन कन्सल्ट करा, कोणाची सलाह घेया, जेजूची सलाह घे. पटोवन पडानात. पळया तुमी संवसारी मनशां कडेन सरशी वसा तुमी एका मानादीक बापा सरशी न्ही ताचे कडेन वसा तो कितें सांगता म्हणून पळया आनी कितले जाण सांगता. पोर एकलो आयिल्लो म्हज्या सरशी हांगा, तुमी जाणात, तरणाटो भुरगो सेमिनारींत आसा. आनी ताज्या पयलीं आनेका भावान त्याच आनेकलो भाव म्हजें नांव सांगून आमच्या सांगाता मागण्यांत आसा आमी सांगा. पूण हांगा अप्रूप खंय की 1-2 पुटे येयला मागण्याक. पूण आमच्या सांगाता आसा टिमांत आसा आमी सांगून खंय ताणें मागलें खंय एकल्याक आंगार येवचे ताका सोडून गेलें खंय त्या चेडवान बरी साक्ष दिल्या. ती साक्ष दिवन वो खंय आनी की हाका आनी हाज्या कुटुंबा बरें जायचें म्हण खंय भजिंदर सिंगाक मेळूंक गेला. दुसऱ्यांक हाजें जावन बरें जाता पूण हाकाच ताणें हाज्या कुटुंबाक बरें जायना. देखून तो भजिंदर सिंगा सरशीं गेला. वो भजिंदर सिंगा सरशीं वचून ह्या चेडवाक बरें जाल्ल्या चेडवाक 1 हप्त्यार न्ही 2 हप्त्या भितर परतून आंगार आयलो. आंगार येल्ल्या कडेन एका याजका सरशी रिती दितले याजका सरशी येताना तो म्हणलो खंय ना हें चेडूं आत्म्यान भरलां, पवित्र आत्म्यान भरलां. ताज्या फाटल्यान म्हाका जुजे दिसता, ताज्या फाटल्यान म्हाका मोरी दिसता, ताज्या फाटल्यान भोंवतणी म्हाका आंज दिसता. तो म्हणाले की हाजे भितर मातभूत बसला. फटवण पडटात. हांवें कित्याक जीव दाखलो दिवंक म्हळ्यार फटवण पडटात. आनी मागीर वो भुरगो सेमिनारिस्ट म्हणटा म्हाका फादर सुमार 7-8 कडेन तांणी येयले. आनी 7-8 कडेन येल्ल्या कडेन एकलो एक सांगता ताका. आतां देखून ताज्या बापायन ताका आनी तो भजिंदर सिंग बॉम्बे येता म्हूण ताका थंय आपूण व्हरून गेला. कोणा सरशीं हाडिचें, कोणा सरशीं वरीचें. या जेजू सरशीं कश्टांत येयल्यानो, जेजू कापडा तुमी पिडेस लोकांनो. या जेजू सरशीं कश्टांत येयल्यानो, जेजू कापडा. आदल्या वस्ते रेतेरेंत बॉम्बे तावन ती आयिल्ली. हांगा आयिल्ल्या उपरांत ती हांगा आसात म्हणून म्हाका खबर ना. पूण हांवें दाखलो दिता शिकोवणेंत ती हांगा आसात गोवन बायलां. आदल्या वर्सा 2 वर्सां पयलें आनी एका रितीर मंदिराक गेल्ल्या वेळार तांणी म्हणलें थंय म्हूण वचा नाका, फादर जेरू सरशी म्हूण वचा नाका म्हणून सांगिल्लें. हांगा थंय रितीर कर तूं बरें जाता म्हणून. रितीर केली तांणी तांच्या वत्ताक. रितीर केली पूण कांय जावना. रितीर जाल्ल्या उपरांत ती हाका डिप्रेशन, कंडापटे डिप्रेशन ताका. त्या डिप्रेशनांत तें जी येता त्या दाळा तिंच्यात त्या रितीर मंदिराच्या एका म्हाताऱ्या पाद्र्या पाणके म्हातारो पाद्र्याक आली दिसता म्हातारो प्रायांत तरणाटो म्हळ्यार तुमी जाणात न्ही. ताणें म्हळें की ना तूं फादर जेरीच्या रितीरीक तूं वचूं आनी थंय इनर हिलींग थंय डेलिव्हरन्स आसा, एनॉयंटींग आसा, तूं बरें जाताय म्हणून. तेंच्याच पाद्र्या सांगल्या उपरांत हळ पोर आयल्यांत. येवन रितीरीच्या दुसऱ्या दिसात तिणें हांगा उबें रावन सकाळीं आमकां साक्ष दिल्या मागण्या वेळार, आराधना वेळार. या फुडें हांव मनशांक भियेना, या फुडें हांव मनशांक भियेना. ह्या मनशा सशी वचना. या फुडें हांव भियेता जाल्यार म्हज्या जेजूक मात म्हजी भिरांत देवा तें दवरून हांव जियेता म्हूण हांगा उक्त्यान तिणें साक्ष दिल्या. कोणाचेर? पातयेन कोणाचेर? भावार्थ कोणाचेर? विश्वास कोणाचेर? कितले पुटे हांवें सांगला विश्वास तुजो दवर सोमियाचेर तुज्या, सोमी तुका राखतलो येतो जनांचा. आत्म्या म्हज्यात अधेर जायनाका, खाय भियेनाका. आत्म्या म्हज्यात अधेर जायनाका, खाय भिये. एक सत्र घेया. हांव कित्याक आसलें दाखले दितांक म्हळ्यार तूं जेतावन हेरांक बरें जाता म्हूण तूं सांगताय पूण तूं जेतावन तुकाच सान तुज्या कुटुंबाक बरें जायना जाल्यार तुजें थंय पवित्र आत्मो ना. देखून हांवें उक्त्यान तुमकां ही साक्ष दिली. तुवें हात दवरले तें बरें जालें पूण तुजें कुटुंब बरें जावं ना, तुजी बायल भुरगीं बरीं जावन देखून तूं आनी कोणा सरशीं येताय. तर तुवें पातयल्लो देव कोण? तुवें सत मातसो देव कोण?
देखून सौम्याच्या आश्रयाखाल आशिल्ल्यांनी केदींक ते जाऊन दी हेरांक जाऊन दी हेरांच्या आश्रया सरशीन धाडचे न्ही. आमी सांगलां किर्तन 9:1 वळयेक साम 91 वर्स 1. जो मनीस सरस प्रचा जो मनीस परमोन्न देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर पदवेदाराचे सावळेंत जियेता तो सर्वेस्पराक म्हणटा तो मनशांक सोदून वचना. पोरी बाबा हांवें बरो दाखलो दिलो. हान्ना खंय वेळ करशीताली देवाळांत. कित्याक तिजो भावार्थ कोणाचेर पतीन कोणाचेर दुसरें कितेंय म्हणून दित. ती सोसणीकाय तुका आसाचे तो बरोसो भावार्थ पतीनी तुका आसाचे. देखून ओडोली हांवें दिल्या शिकोवणेचेर कोणी उल्लेख केलो न्ही. देवाचे भुरगीं देवाच्या घरांत आसतात, सैतानाचे भुरगीं संवसारांत आसतात. संवसारांत आसतात म्हणजे संवसारांत भोंवतात. हांगा जावना थंय जावना. जेजूच्या पांयां ताळा सगळें जाता बाबा. अजापा विज्मिता अद्भुता सर्या जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता जेजू बरी कोण आसा जेजू बरी कोण राखता. अजापा विज्मिता अद्भुता केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना. अजापा विज्मिता अद्भुता केल्लो तो जेजू सारको कोणीच ना. देखून तुज्या भावार्थान दंडळ नाका. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी ऐकुया अशें तूं 7 जाणांक जावन जेजूचेर भावार्थ बरोसो पातेनी तूं दोवन जियेताय तर कित्याक जेजू अशें सांगता आयका. जुआंवो एवंजेला वचो 15 वळी 11. म्हजो संतोष तुमचे थंय आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर इल्लो सटचे खातीर इल्लोसो मेळचे खातीर भरपूर भरपूर म्हळ्यार बरो नमतो मापान तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर. हे मतीन तुका म्हजो संतोष भरपूर जावचो कोण आशेता मनीस आशेता गी. आनी एकलो संतोशान आसलो मनशाक पळोवंक जाता गी. कोण आशेता. तुजो संतोष साडा जाय व्हडा जाय भरपूर जाय कोण आशेता. मनीस आशेना. देखून वस्ते रितीन नाका पहिल्या दिसात एंत सांगचे जोआंच्या पहिल्या पत्रांत 1 आनी ओळ 4 1 John chapter 1 and verse 4. कित्याक ही 5 दिसांची रितीर ऐका. तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर येवन पळया तुमी वैगिनिंगी पळया. ह्या वस्ते रितीन तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर आमी वावुरचे दीस आनी रात. कित्याक आमकां सता मिस्तर गुटुगड्या जालें केन्ना वडोल बाबा स्टॅनीन सांगलें न्ही केन्नाय रेडी सगळें पॅक केलां कालें सुटकेस तुमी पॅक केल्ल्या बरी न्ही. तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर. आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा John 15 verse 11 म्हजो संतोष तुमचे थंय म्हजो संतोष. जेजू कितें खुशी व्हरता. जेजू निजाकी कितें खुशी व्हरता. ताजो संतोष आमी जोडी जमल्या स्वत कितें ताजे एकवटान आमी आसाय. फिलिपिकारां बरयल्या पत्रां 4 फिलिपियन chapter 4 verse 4. सोम्यातय सदांच तुमी संतोष पावा. खरो संतोष बरो संतोष भरपूर संतोष कोणा थंय म्हणून त्या बहिणीन जुलियटान मागलें न्ही म्हाका खावंक नाका म्हाका जेवंक नाका म्हाका संवसारांत खंयच्याय कार्यान भागीदार जावंक नाका म्हाका फेस्त म्हळ्यार हांगा जेजूच्या पांयां तळा. आज तिका येवंक जायनातलें इल्लें उदक लागल्या तिका कुलकुल येता या तिका भलायकी बरी ना ती म्हणाली पूण हांगासर म्हाका जेजूच्या पांयां तळा संतोष. हांव जाणा सिद्धा कट्टे जावन ती येता वय मू सिद्धा कट्टे कितले पयस जावन बसां बदलून येयचे पूण हांगासर तुजो संतोष भरपूर जाता. कसो भरपूर जाता कोणा समोर रावल्यार कितें बरें ना
Filipian 4 verse 4. सोम्यातही सदांच तुम्ही संतोष पावा. सोम्यातही सदांच तुम्ही संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता. परत्यान हांव सांगता. संतोष पावा. कोण आते? सोम्या सोवेंची येतेल्यांक देव दिता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपाची. सोम्या तेल्यां देव दिता शांती. सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा. सोम्या समे संतोष. सोमी तुजे सवे असल्या मा संतोष. आनी कोण हांगा आसल्या तुमी या म्हाका आयकतल्या कोणे संतोष आपणावंक ना हाजो अर्थ सोमी तुमचे सवे ना म्हणलो अर्थ न्ही. तुमी सोम्या सवे आनीकी नात. तुमी ताका विसरूंक ना. म्हळ्यार तुमी तांकां तुजें जिवीत म्हणून वडोल जायत्यान म्हळें घर आसतना जीव आसलो न्ही. वडोले भयणीन बेन्नीन सांगलें घर आसा घरांत रावतलें हांव जीव आसलो पूण जिवीत नातलें. पूण आतां हांगासर जेजू थंय कितें म्हणलां? जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणा ए दिलाय जिवे दिलाय जेजू जिवे दिलाय उदारपणा. नी बाबा रोणीन वडोल मागणें केलें परची ती वस्तेरे तरी केल्ल्या उपरांत कितलें बरेंपण म्हाका जालें कितलें हाळू म्हाका जालें कितलो संतोश न्ही. बापूय आनी तूं दोगांय येयल्यांत रितीरी. नाजाल्यार पोर म्हणटालो घरा कोणी राखाजे थंय हें आसा तें आसा पळयचें म्हणून. तें सोम्याक सोडलां. जर सरस्पत तुमचें घर राखाना पहारेदाराचो पहारो आतां कोणा राखोवंक सोडलां? बापूय आनी तूं हांगा आसा तीन दोगांत आसचीं घरा. पूत आनी बायल बायल्या गांवांत आसा. तितून पर्यंत तुजी म्हजी आमची कंत हुस्कोताचे सोडीचे तें कांय जायना. बाबन इतून पर्यंत तुजो म्हजो आमचो भावार्थ भरोसो पातेन विश्वास ताचेर. देखून आतां फाटीं म्हजो संतोश भरपूर जावचे खातीर तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. देखून जेजू उलयता हे उतार काल्याक. हे उतार बेश्टोंक न्ही तुमकां. हे उतार काली तुमकां काल्याक इंजेक्शन दिल्ल्या बरी. ओ म्हाका सकाळी येताना ताप आसलो देवाचें उतार इंजेक्शन जावन मेळ्ळें सांजेर ताप गेलो. तें न्ही. तें बरें काडा तें गरज ना. Don't come to Jesus for health, wealth and prosperity. Come to Jesus to get Jesus. Don't come to Jesus for health, wealth and prosperity. Come to Jesus to get Jesus. Jesus अशें भलायके खातीर काल्यान दुडवा खातीर ग्रेस्काय खातीर ह्या भुरग्यां खातीर येनाका. जेजूस अशें येता जाल्यार जेजूक आपणावंक तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुजे रावून आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेन रावून येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत हांव धन्या. येता तुज्या मंदिरांत सोम्या रावता तुज्या काळजांत. ती उर्बा आनी पळया सक्कड मागीर तुमकां कळटलें. सक्कड तें तुमकां तयार करून दवरलेलें आसतलें भियेनाकात. देखून कितें करीचे? हो म्हजो उपादेश. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी. आमी कशें करता? मनशां साय भाऊ हांवें तुजो मोग केला तुवें म्हजो. Andrew, I love you and you should love. Live Shanti and love me. मनीस कशें चिंता पळया. केन्ना आयलां तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक? I love you, you love me. Don't love others, पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा? हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी तुमी म्हजो मोग करा म्हणना बदलाक. तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. केन्ना आयलां तुज्या म्हज्या आमच्या मतीक? कित्याक जेजून एकल्याचो मोग करूंक ना. जेजून मोग केलो मनशा कोळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जेजून मोग केलो मनशा कोळाचो ताणें त्याग केलो आपल्या खोशेचो. जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा
जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो. आज जेजून तुजो म्हजो आमचो मोग केल्या आमी हर एकल्या मोग करता तर देवाचो आशिर्वाद भरपूर तुजे थंय, देवान बसयलेलो संतोष भरपूर तुजे थंय देवून येता. आज कित्याक तुमी जोडूंक ना, कित्याक म्हळ्यार तुमच्या स्वार्था वरून तुमी जोडूंक ना. जेजून केल्ल्या बरें सगळ्यांचो मोग करूंक आमकां नाका न्ही, सगळ्यांक बऱ्या रितीन पळोवंक आमकां नाका न्ही. देखून आज देवाचो मोग आमचे थंय संपूर्ण जावंक ना भाव भयणी. जेजू सांगता हांवें तुमचो मोग केल्या बरें, तुमी एकामेकाचो मोग करा आपल्या इश्टांपासून. आतां एकामेकाचो मोग करचो म्हळ्यार आय लव यू म्हणून मेळिल्ल्या सगळ्यांक सांगचें न्ही, भिये नाकात. सरदार एकलो आसलो खंय पार्कांत, इल्लेशी इंग्लीश शिकलो, बरी एक इंग्लीश चली आयली, हाजी इल्ली इंग्लीश प्रॅक्टीस करया म्हणून आय लव यू म्हणलो. परक्या ब्रिटीश इंग्लीश चलयेक तुमी जाणात थंय तांकां कांय ना, कोणी आय लव यू म्हण आय लव यू टू म्हणलें. कोण इंग्लीश चेडू आय लव यू टू म्हणटा न्हू, लव मी टू आय लव यू 3 म्हणलो खंय. आय लव यू वो लव न्ही हाका लव म्हणना. लव म्हणल्यार अर्थ कितें म्हण आतां सांगता, कितें ती वळ 13वी वळ, आपल्या इश्टांपासून आपलो जीव दिवचे प्रास. आता इश्ट म्हळ्यार तुमी चिंती नाका तुमचे पेन फ्रेंड्स, तुमचे काले ते काले फेसबूक फ्रेंड्स, तेची इश्ट न्ही. विज्ञान काय को मेळटलें 6 जाणांनी तांकां इश्ट करून घेतला, फेसबूक इश्ट, फेसबूक फ्रेंड्स, आनी कळ्ळें म्हाका गोत्तू ना, म्हणजे हांवें सांगला म्हाका इश्ट म्हणलोच ना, एकलो आसा. जेजू म्हजो इश्ट, जेजू म्हजो इश्ट, म्हाका सांगा देता, जेजू म्हजो इश्ट, कश्टा दुखांत पावता, जेजू म्हजो इश्ट, वायटांत हांव निवारता. आतां इश्टां पासत म्हणटाना सारकें राखोन रावा. इश्ट म्हळ्यार कोण, विज्ञान काय को मेळटा. इश्टा पासत आपलो जीव दिवचे प्रास, आपलो जीव दिवच्या प्रास. वर तो मोग दुसरो ना. पयला असो मोग म्हळ्यार इश्टा पासत जीव दिवचे. आतां इश्ट कोण मुखार आयकुया. हांवें तुमकां फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार, हांवें फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातले. आतां आयका, इश्ट म्हळ्यार कोण, ताजो आमी मोग करता तर ताणें फरमायल्लें कितें आसा, ताजे उपादेश कितें आसा, ताजी शिकोवण कितें आसा, ताजी खुशी कितें आसा, ती तुमी करता जाल्यार तुमी म्हजे खरे इश्ट जातल्यात. खाली फेसबूक एक्सेप्टन्स करताना इश्ट जावचे ती इश्ट घात न्ही. आज संवसार इश्ट घाता पयस रावा भयणीनो. आज ह्या सैतानान ह्या संवसार इश्ट घाती वरवींच देवातान मनशाक पयस केला. सकाळीं काल राती म्हणटालो भाऊ आमचो सेबी आयला ताज्या पुताक घेवन, आनी भाऊ ऑर्लांडो, तो म्हणालो सक्कड आसा संवसारांत पूण देवाची भिरांत ना वळोवंक ना म्हणालो. बेगिनी हांवें सांगला रोमाघरां पयल्या पत्रांत वचप 3 वळदा एकलो येना, देवाक सोदतलो एकलो येना म्हणटा देवाचे वता. रोमन्स चॅप्टर 3 वर्स 10. नीतिवन म्हणलोच ना, एकलोपणी ना, जाणटो जावं, देवाक सोदतलो जावं, एकलोय ना, सर मनीस देवातावन पयस सरल्यात, देवाक सोदतलो ना. आनी हांगा जेजू कितें म्हणटा, कोण म्हजो इश्ट, हांवें फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. देखून ताजे इश्ट जायचे जाल्यार तांणी फरमायल्लें करा, म्हजे इश्ट जायचे जाल्यार हांवें फरमायल्लें करा. पळय समजून घे. देखून हांव कोणाक फरमावंक वचना, कित्याक तुमी कोणी म्हजे इश्ट जावचे नाका. तुमी म्हाका फरमाय नाकात, हांव तुमचें कांय पाळिना, हांव तुमचो इश्ट जायना. कोणे फरमायचे, कोणे फरमायचे आनी कोणे पाळीचे. हांवें फरमायल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. देखून आसता न्हू जेजू सांगा, जेजू तूं फरमाय, कोणाकच म्हजेर म्हाका फरमावंक दिनाका, तूं फरमाय. आनी तें कितें जाता, ह्या फुडा हांव तुमकां साकर म्हणना. आमी साकर न्ही,
साबार पण हांवें फरमायल्लें तुमी केल्यार तुमी चिंतात वो म्हाका फरमायता हांव ताणें फरमायल्या बरी करता तुमी जातात म्हणजे साकोर सेवाक वयमू देखून तुमी हांवें फरमायल्लें करता जाल्यार हांव तुमकां साकोर म्हणना संवसारी मनीस फरमायतना तुमी ताजे साकोर जातात गुलाम जातात सेवाक जातात देखून हांवें कितले फावटी सांगलां हांगा कोणेच कोणाकच फरमावंक ना ह्या जाग्यार कोणेच कोणाकच फरमावंक ना ताणें एकल्यान मात फरमायत कोणें म्हाका जावं दी तुमकां जावं दी आयिल्ल्यांक जावं दी कोणाक जावं कोणाकच फरमावंक ना पूण हर एकल्यान ताणें फरमायल्लें करूंक आसा आनी ताणें फरमायल्लें तूं आनी हांव आमी करता जाल्यार आमी ताचे इश्ट जाता तूं ताचो इश्ट हांव ताचो इश्ट आमी सकट ताचे इश्ट म्हणटा आमी कोण जेजूचे इश्ट आमी इश्ट न्ही क्रिस्ताची म्हणटा ना तूं क्रिस्ताचो हांव क्रिस्ताचो म्हणटा ना आमी कोणाची सकट आमी पळ्यांनी थंय आसा एकवट वन इन क्रायस्ट म्हळ्यार असो अर्थ तो ताणें फरमायल्लें तूं आनी हांव आमी सकट करतना आमी जाता वन इन फाटल्या दिसांनी बाबा लॅन्सन बरें कामान बरोवन धाडला वय मू तुमी वचला मू वन इन क्रायस्ट म्हणल्यार असो अर्थ कितें कसो बाप पूत आसोवे आनी पवित्र आत्म्या सो एकवटला तशें तूं आनी हांव आमी जेजू सो एकवटलेल्या वेळार बापा सो एकवटता पुता सो एकवटता पवित्र आत्म्या सो एकवटता आमी देवा त्रिएक देवा सो एकवटता आमी जाता वन इन क्रायस्ट केन्ना ताणें कितें फरमायलां म्हणल्यार तुमच्या मतीक हाडा परत्यान परत्यान तुमी शिकोवन आयकतना तो फरमायता आमी खाली उडासा काडचें तितलेंच हांगा देवाची उतर दितले कितें करतात ताणें फरमायल्लें तुमच्या उगडासा काडटा तितलेंच आमी फरमायना तुमकां हांवें सांगलां वत्ताय ना सत्राय वत्ताय करची म्हळ्यार हांवें फरमावचें न्ही ये बस वस वय वत्ताय ना तुमी म्हजी इश्ट जातल्यात ह्या फुडें हांव तुमकां साकर म्हणना कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसा पळया तुमी इश्ट जाल्यार एकामेकाक गुणगुणटात गी ना एकामेकाक तुमी उलोवन सांगतात गी ना तुमचे कश्ट सुख दूख ना गे बरे इश्ट खरे इश्ट जाल्यार खंयचेच लिपयता ते देखून हांगा जेजू म्हणटा सेवाक कितें जाता सेवाक धन्याक वळखना कित्याक वळखना एका कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता कितें चिंता म्हणलें कळीत आसना पूण इश्टाक पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बळा बापान कळीत केलां ताच्या नेण्ट्या बळा बापार घा तुका तुवें कळीत केल्या बापार घा तुका तुवें कळीत केल्या तुवें सत शिकयलें आनी जिवेत दिलें दोन काडलाय म्हाका सर्गी राजा तुवें सत शिकयलें म्हाका विंसून काडलाय पळया न्ही लुकास एवांजेल वस्वदा वर्ड 22 आणि 23 लूक चॅप्टर 10 वर्स 22-23 सगळे म्हज्या बापान म्हज्या अधीन केला पूत कोण म्हणून बापा शिवाय हेर कोणूच नेना बाप कोण म्हणून पुता शिवाय आणि कोणाक आता ऐका कित्याक तो तुका म्हाका आमकां इश्ट म्हणटा आनी कोणाक पूत बापा विशांत पूत म्हणजे जेजू बापा विशांत कळीत करून कुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेना तरी जेजू कोणाक कळीत करता सर्गीचे गुट राजाचे गुट कोणाक तो कळीत करता ताच्या सेवाकांक ताच्या इश्टांक ताजो इश्ट जा अब्राहमा बरी ताजो इश्ट जा इजाका बरी ताजो इश्ट जा याकोबा बरी ताजो इश्ट जा दाविदा बरी ताजो इश्ट जा ताणें विंसून काडलेल्या हर एका प्रवाद्या बरी ताजो इश्ट जा देखून सांगता जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा देता जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता जेजू म्हजो इश्ट वायटात हांव निवारता
हांवें तुमकां सांगिल्लें न्ही गे 27 वर्सां पयले 6 म्हयने ह्या लायक भावां सांगता हांव रित्रेक वतालो सगळें मांडून दवरतालो मिसाचें बलिदान भेटयतालो साक्ष दी म्हळ्यार साक्ष दितालो पूण देवाचें उतर दिवंक म्हाका सोडिनातलें कित्याक म्हाका येनातलें पयले 6 म्हयने पूण तांचे सांगता वतालो तांचे खातीर सकाळ बसून मायकार कशीं पळय हांगा आतां आश्वेटा वाचता तशें हांव देवाचें उतर प्रीच करतना वाचतालो उदकांत दवरतालो सगळें म्हणटालो आराधनांत आसलेल्या वेळार सक्रामेंता मुखार जेजून म्हाका एक उतार दिलें तें उतार कितें जाणान गी वेगीन हांव तुजे कडेनच सिधा उलयतलो आनी तूं लोकां कडेन सिधा उलयतलो जुवांच्या वांजेलांत वच 16:25 हें म्हाका मेळिल्लें उतार 27 वर्सां पयलें 27 वर्सां पयलें मेळिल्लें उतार आनीक म्हज्या उडासांत कशें कसलां पळया जॉन 16:25 ह्यो संगती ओपारी मारिफात हांवें तुमकां सांगल्यो पूण येतालो एक वेळ जेद्वा हांव ओपारींनी उलोवचो ना बगार स्पश्ट उतरांनी बापा विशान हांव तुमचे लागीं उलयतलो वळ्यांनी कोणा कडेन जेजू उलयता स्पश्ट कोणा कडेन जेजू उलोवंक कशी व्हरता ताच्या इश्टां कडेन ताज्या इश्टां कडेन ताजो भक्त जायनाका ताजो इश्ट जा जेजूचो इश्ट जा जेजू तुजे कडेन उलयता कोणी तुजे कडेन उलोवची गरज ना देखून हांवें सांगलें विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें केलाय विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बिडार तुजें तो तुजें तें आसा जाल्यार तो तुका सांगता की ना तुजे भितर आसा जाल्यार करता की ना खंय गेल्यार तो तुज्या कानांत तो विस्परींग म्हणटा आमी म्हळ्यार उलयता खंय आसा तें रोमाकारां म्हणल्यार पत्र 10 आनी 8 कितें म्हणटा आयका रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 8 कशें उलयता म्हणल्यार तुमकां समजाचें रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 8 पवित्र पुस्तक म्हणटा देवाचें उतर तुजे लागीं आसा तुज्या वंठार आसा आनी तुज्या काळजांत आसा तो उलयता ताजें उतर आमकां रे हांवें सांगलां जेन्ना तूं मागताय तूं देवा कडेन उलयताय जेन्ना तूं ताजें उतर आयकताय देव तुजे कडेन उलयता समजूं ना जेन्ना आमी मागता आमी देवा कडेन उलयता जेन्ना आमी ताजें उतर आयकता देव आमचे कडेन उलयता उलय उलय सोम्यात आयकात आसा कोरो तुजो उलय उलय सोम्यात आयकात आसा कोरो तुजो चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक तयार चलय म्हाका तूं कळय म्हाका तूं तुजी कुशी पाळूंक उलय उलय सोम्यात आयकात आसा कोरो तुजो इतलें धैर्य म्हाका आसा गे फाटल्या 27 वर्सांत हांवें सांगलां तुमकां आनी इतलेंच मागचें स्वामी हांव तुजो ताळो तूं म्हजो संदेश जेजू तूं म्हजो हांव तुजो हांगा उबो आसा तुका उलोवंक आसा उलय आनी 27 वर्सांत आनी ह्या परमान तुमी म्हाका आयकलां वय मू तुमी आयकलां की ना म्हाका आयकोंक ना ताका आयकलां म्हाका आयकोंक ना तुमी ताका आयकलां ताळो आपल्या सेवाकांचो संदेश देवाचो सर्गेंत तावनो धाडलो तावने संदेश मोगाचो ताळो आपल्या सेवाकाचो संदेश देवाचो सर्गेंत तावनो धाडलो ताणे देवाचो सप जावन आसत देवाचो सप बरो संदेश देवाचो सप बरे खबर देवाचो सप सासणी हें केदाळा तुका समजता की तुवें उलोवचें न्ही ताणें उलोवचें केदाळ तुका समजता तो फरमायता आनी तुका हाली आयकताय
मुकली वळयका आतां तुम्ही म्हाका विसून काडूंक आ हें तुका समजतना तुमी म्हाका विसून काडूंक ना हांवें तुमकां विसून काडल्या हें तुका कळटा ही खात्री तुका मेळटाना हांवें सांगलें 12 वर्सांच्या प्रायर हांवें विसून काडलो एक धर्म एक संस्थो एक संघ डिवायन वर्ड मिशनरीज SVD म्हणलो मेळ हांवें विसून काडलो हांवें विसून काडलो देखून हांव संस्थांत भरती जालो 16 वर्सां हांव संस्थांत आसलो आनी 16 वर्सां उपरांत सगळें शिक्षण जावन तांच्या सगळ्या रिती रिवाज जेंका कायद्या कानुनाक तांच्या सगळ्या सिस्टमाक हांव केन्ना म्हाका हांवें समर्पीत केलो 16 वर्सां उपरांत म्हाका तांणी संस्थेचो सांदो केलो कोणें म्हाका विंचून काडलें हांवेंच विंचून काडलें आनी तांच्या रुली प्रमाणे रिती रेगरा प्रमाणे हांव चलतना तांणी म्हाका स्विकार केलो वय मू स्विकार करून 5 वर्सां संस्थेचो सांदो पदुजेरी शिकवार SVD म्हणटाले म्हाका पूण 5 वर्सां जाता 27 वर्सां पयलें तांणी म्हाका सांडलो तांणी म्हाका भायर दवरलो पूण कोणें म्हाका विंचलो तांकां नाका जाल्ल्या म्हाका भायर दवरल्या वेळार कोणें म्हाका काडलो वेंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय कळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केला वेंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका भरलाय कळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुमकां कोणाक हांव नाका जाल्यार कांय परवा ना कोणाक हांव जाय कोणाक हांव जाय आनी म्हाका कोण जाय म्हाका जाय तुमकां जाय गी म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय म्हाका जाय तुका जाय आनी तुकाय जाय तर ताणें विंचून काडलेल्या वेळार तो कितें म्हणटा तुमी विंचून काडूंक ना हांवें विंचून काडलां तुम्ही भायर सण वचून कित्याक विंचून काडलां व्हडलो बाबा आनी सांगलें न्ही गी बरो पावस येता म्हणून मांद्री घालून न्हिदोंक न्ही विंचून कित्याक काडलां बसोंक न्ही वसोंक खंय वसोंक भायर सण वसोंक तुम्ही भायर सण वचून फळ दिवचे फळ दिवचे खातीर विंचून काडला फळ घेवच्या खातीर न्ही फळां जोडच्या खातीर फळ दिवच्या खातीर आमी दुसऱ्यांची फळां शेवची नाकात आमी फळां दिता गी म्हणून आमकां विचारी घेवन 7 वर्सां जावन आमी फळां दिता गी म्हणून आतां उलोवचें न्ही हांवें सांगचें न्ही वो भाव आमचो सेबी आसा पटला जायत्या वर्सां देवाचें उतार आयकून तो आनी कितें देवाच्या उतरांत इतलो तो हें जाला काले म्हणटात भितर रोंबला सुखान आसतना देवाचें उतर आयकून आतां गोंयांत रिती नात आतां भाव सेबी जावं दी भाव ऑर्लांडो जावं दी आमी थोडे आमचे भाव आसात तांणी देवाचें उतर अशें स्विकार केलां म्हळ्यार जेजूक तांणी स्विकार केला आनी जेजूक स्विकार केल्ल्या वेळार तूं केन्नाय कसो आसताय फळ दिवचो तसो आसताय आनी फळ दिवचो कसो आसा किर्तानी 1 वळ 2 सांगता न्ही किर्तानी 1 आनी वळ 2 न्हंयच्या तडीर लायलेल्या रुखा भाशेन म्हण ऐका बगर सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता कोण सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत संतोसता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळटा कोण ताचें धर्मशास्त्र दीस रात नियाळटा तो भागी तो वाळत्या उदका आतां एका तसले मनीस वाळच्या उदका देगेन लायलेल्या एका रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच वर्सां तुमी देवाचें उतर आयकोन आसा फळ दितात गी म्हळ्यार तुमकांच तुमी विचारा तुमचे जावन हेरांक फळां मेळटात गी कसलीं फळां चिक्कू आंबे तोरां न्ही भियेनाका शांती समाधान संतोष मोग मैपास दया माया काकळत सोसणिकाय दयाळाय मोवाळाय खालतेपण बोळेपण सादेपण मनशापण देवासपण भक्तीपण आनी सर्ताचें पून सर्ताचें पून बऱ्यो करणी हांवें सांगलां तुमकां बरें मन बरें उतार बरें चिंताप सगळें बरें सगळ्यांचें बरें आसचें कोणाचें वायट आसूंक ना कित्याक बरो रूख कोणी येवन दी बरो येवन दी वायट येवन दी ताज्या मुळांत रावलेल्या सगळ्यांक सावळी दिता गी ना वो आयलो म्हाका फातर मारूं हाका सावळी दिना म्हणून
रूख सावळी दिना सरवताय सांगा ताका फातर मारलेल्या की रूख फळ दिवचें म्हळ्यार तशें भाव देखून जेजून विंचलां हांवें तुमकां विंचून काडला तुमी वसाचे भायर वसाचे आनी तुम्ही भायर सन वचून फळ दिसय फळ दिसय आमी फळ दिवचेच तसले रूख देखून कशीं फळां दिवची कोलोसेकारां बरयल्या पत्ता 3 आनी 12 थंय बरयलां कसलीं फळां तुवें आनी हांवें आमी दिसय कोलोशियन चॅप्टर 3:12 तुमी विंचून काडलेली पर्सां म्हणटा देवाचें उतर आयका देवान विंचून काडलेली तुम्ही देवान विंचून काडलेली आमी देखून आमकां आनी संवसारी मनशाक जायतो फरक आसा भाव भयणीनो तांचे सकाळीं विमारसो करा म्हूण सांगना हांवें पूण तुमकां तुमी जाणा जाया बरसा नाकात सगळो दीस सांगा तुमी रितीर करून शुक्रासन बरें सांजेर वचून बरें पाट्टेंत बसोन बरें करून गम्मात ना बरलाक जेजू सांगता रावन पार्टी करा जेच्या मोगांत रावन पार्टी करा म्हळ्यार बायली पार्टी न्ही कितें म्हणटा तुमी विसरून देवान विसरून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची केदाळ हांव कोणाक मोगा आसूं हें जायचें केन्ना म्हणजे ही कोणी म्हाका लायक करना ही कोणी म्हाका आय लव यू म्हणना कोणाक हांव मोगा आसूं जायचे आनी कोण म्हाका मोगा आसूं जायचे जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगा आसूं जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगा आसूं जेजू तूं देखून हांगा कितलीं जाणां म्हाका भरता आमचो भाव नित्यानंद सांगता लास्ट आय लव यू जिजस म्हणून आमची माय जुलियाना माय आय लव यू जिजस म्हणटाना आनी थोडे म्हणटाना न्ही तुमकां इल्ली लज दिसता दिसता दुसऱ्यांक आय लव यू म्हणून तुमकां लज दिसना जेजूक आय लव यू म्हणून पळय मू आज तो सगळो संबंध आमी ताच्या मोगाचे तो आमच्या मोगा असो जाता ना कितें जाता देखून कणवळायचे दयाळायचे दीनपणाचे मोवाळायचे आनी सोंसणिकायेचे काळीस तुमकां आसूंक जाय परत्यान देवान विसरून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची ताका मोगाची म्हणटाना कोण ताका मोगाची कोण आतां दिनपणाचे कणवळायचे दयाळायचे मोवाळायचे आनी सोंसणिकायेचे काळीज आसा ती ताका मोगाची न्ही हेरां बरी आनी बावडटा बरी हांव म्हज्या देवा खातीर झुजता तुवें आनी हांवें आमच्या देवा खातीर झुजची गरज आमचो देव तितलो अस्कत न्ही तांचो देव अस्कत देखून ती देवा खातीर झुजतात सारकें जाणा जाया तो खरो देव जाल्यार देवा खातीर कोणी झुजची गरज बदलाक हांवें तुमकां सांगलां निर्गमाच्या बुकांत 14:14 तुमी शांत रावा हांव तुमचे खातीर कोणें म्हळां केदाळे कोणी तुमकां अणभवते अशें मेळ्ळ्यार त्या भावार्थाक साक्ष दिया तुमी देवा खातीर झुजतात न्ही गे पूण आमच्या खातीर आमचो देव झुजता देखून आमी शांत आसा इतलेंच सांगल्या पुरो तुमी भावार्थाक साक्ष दितात तुमी तुमच्या देवा खातीर झुजतात न्ही गे पूण आमच्या खातीर हांव कोण झुजता आमचो देव झुजता देखून आमी शांत आसा सर्वेस्पर तुमच्या खातीर झुजता सर्वेस्पर तुमच्या खातीर झुजतलो तुमी शांत रावा पूण आमचें झूज मनशा विरोध न्ही पूण आमचें एक झूज आसा आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाया झुजा खावाच नेसोन आयते राव आत्मीक झूज झुजोंक तयार जाया झुजा खावाच नेसोन आयते रावा आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आनी देवाचे राज जोडुया आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आमी झूज मारुया आनी देवाचे आमचें झूज कसलें मुष्टियुद्धागी आमचें झूज मुष्टियुद्धागी डुशुम गी तालवार गी सुरी गी बंदूक गी बदलाक पेल्याक वायट करिनाक
मनशा विरोध झुजान पेल्याक वाईट करीना मनशा विरोध मुझे तुझे झूज आता वाईटा विरोध जावन आसा देवाचें तेंका वचनेस मुझे तुझे झूज आता वाईटा विरोध जावन आसा देवाचें तें भावाक तुज्या दुखय नाका बहिणीक तुज्या रडय नाका एकामेका सोसून वरा पावोंक आसा सर्गिंगारा जेजू आमकां राखोन आसा पळय कसलें झूज आमी झुजोंक आसा संवसाराक तूं आशे नाका पातकी जिणी जिये नाका म्हाका तुका जियोंक आसा खुशी ताची पाळूंक आसा स्वर्गी राजाक वचोंक आसा खंय वचोंक आसा कुवेट दुबय न्ही स्वताक तूं सांडी नाका समाधान होगडाय नाका हुताताचें स्विकार करून भावार तुजो सांबाळून साक्ष दिवया जेजू राया एक एक उतरां तुमी तुमच्या मतीन खंयचेय काळजान तुमी नियाळायचे तेदा म्हणयेत जेजू म्हणलें तुमी विसरून काडलेली परसा तुमी कणवळ्याचें दायेचें सोसणिकायेचें आनी कोलें काळीज तुमकां आसूंक जाय दिन मोवाळ्याचें आनी सोसणिकायेचें काळीज तुमकां आसूंक जाय फळ दिवचें म्हळ्यार अशें आतां फाटी शुभ वर्तमानीक तुमी भायर सराचे आनी फळ दिसे उरचे तसलें फळ दिसे एका घडये सोसणीक न्ही केन्नाय सोसणीक एका घडये घालतो न्ही केन्नाय घालतो हे जायचे तुझे म्हजे आमचे जिवीत आतां आयका उरचे तसलें फळ उरचे तसलें फळ हांगा साहित्य न्ही तुला रागू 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 वस्तू रे पयले कोणा घेवन आयिल्लो वाग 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 म्हणलो राग राग म्हणलो वाग म्हण आतां वाग धांवला रागी इल्लो दाग मात उरला न्ही थिंक पयलें खायला तो तापोवन दवरतले कितें आसतलें हांगा देवाचे उतार तापोवन दवरता आनी कितें उरता मागीर दाग मात्र रागी वेता वागी वेता वय मू उरचें तसलें फळ देखून पयलीं एकटी चिंतून पळय आनी हांव कोण जावन आसलो कितें जावन आसलो परवो भाव नॉयल म्हणजे जसो आयिल्लो तो रेत्रेक दुसऱ्यांक धाडटालो तो वॉलंटियर जावन काम करतालो पूण ताजे मुखार कोणी रावनातलो खंय कॉलेजींत आनी परत राग मेळो आसलो रागी वच मारचें आनी लडायत खंय मारा मारीत खंय तूं म्हणलो पण देवाच्या उतरान ताका असो जाला की आतां घरचीं धरलीं सकट ताका वळखली सकट धर म्हणटात की नॉयला कितें जालां तुका नॉयल म्हणल्यार स्वर्थ समजाता तुमकां नॉयल म्हणल्यार स्वर्थ जाणा ते तुमी नॉयल म्हणल्यार न्यूनेस नोवें ताज्या नांवाक हांवें सांगलें आतां तुज्या नांवाक अर्थ आसा नॉयला ताचे पयलीं तो रावडी शिटर म्हणल्या बरी गुंडा म्हणल्या बरी सकट ताका म्हणटाले देखून आज भाव भयणी अशें उरचें तसलें फळ जालें आनी कितें अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो देखून जेजू बरी जावंक मागा बापा लागीं मागा ताणें ताजो बापा समोग केल्ल्या बरी तुमी जेजू समोग करूंक पयलीं आमी आयकलें कितें नवी वळ कितें वाचता ती तत्ता वाचपाक नवी वळ जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय तुमी मोगांत रावा जाय देखून ताज्या मोगांत रावन आमी बापा लागीं कितें मागता तर कितें आतां मास अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो ताज्या मोगांत रावन आमी मागता तर जायते आमी मागता ना तेज्या मोगांत ना ताज्या उतरांत ना ताज्या कुरपेंत देखून आमचें खंयचेंय मागणें आयकना ताज्या मोगांत रावून ताज्या इश्टागतींत रावून ताज्या सावळ्यांत रावून ताज्या कोटांत रावून मागा आनी सगळ्यांक तुमकां बाप दितलो अशें मागा जाल्यार निमाणे परतून तुज्या म्हणजे आमच्या उडासा काडटा जेजू कितें तें हो म्हजो उपादेश हो म्हजो उपादेश उडास करा कितें तो तुमी एकामेकाचो मोग करा जसो ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केलो तशें आमी एकामेकाचो मोग करचो आतां एकामेकाचो म्हणटा वडल सांगला ताच्या इश्ट आसो
कोण ताजी इश्ट तांचे सवे मेळोन रावून आमी एकामेकाचो मोग देखून पयले आमचो संबंध हांगा वाडायचो चडायचो जेच्या मोगांत आमी आसा तर कोण जेच्या इश्टागंदीत आसा तांचे सवय आमचो मोग म्हळ्यार आमचो संबंध आमचे बरेपण आमी वांटून घेवचें पण जायती आमी एकामेका वांटून घेवच्या बदलाक आमी चिंता इल्लें नांव जोडच्या खातीर इल्लें कोणी म्हाका बरें म्हणच्या खातीर कोणी ताळयो पेटच्या खातीर आमी हेरांक सांगाता वांटून घेता तें सारकें न्ही तातूंत फायदो ना कित्याक जेचे एकवटांत आमी घट जायना तीर रावना बदलाक आमी भायल्या भायरच एकवट जोडूंक पळयता मनशां सवय ह्या संवसारा सवय आमचो हांवें सांगलां जाकोबाचें पत्र 4:4 जेम्स चॅप्टर 4:4 संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणल्यार तुमी नेनांत घे म्हणटा देवाचें उतर जेम्स चॅप्टर 4:4 अविश्वासानो ह्या संवसाराची इश्टगात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणांत गाय पळय देखून संवसाराची इश्टगात करून कशी व्हरता जाल्यार तुमी जाणा जाया उगडासा काडा आमी कोणाचे दुस्मान जाता आनी तुमकां जाय की देवाचे दुस्मान जावं संवसाराची इश्टगात थोड्या दिसांची थोड्या काळाची थोड्या वरांची हाय बाय म्हाका पळय ही इश्टगात जेजू सवय रावन कोणचेच एकवटांत आसात कोणचेच इश्ट म्हणले आसात तांचे सवय आमचो संबंध वाडाचे सडाचे मात्र न्ही सगळ्यांनी आमी जायते फावटी आयकलां आमी आपोस्तलांची कृत्यां 2:40 Acts chapter 2:42 कितें म्हणटा सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण आयकून सोमेस्त धर्मदूतांची शिकवण आयकोवच्यांत भावपणाच्या एकतारांत उंडो मोडच्यांत आनी मागणे करच्यांत वांटेली जावच्याक पळयानी तिरासाणेन आपलो वेळ करसितली आनी आवस्वर 4:32 आवस्वर 4:32 Acts chapter 4:32 भावार्थ्यांचो तो मेळ मेळ भावार्थ्यांचो मेळ भावार्थ्यांक सांगाता घे भावार्थ नासलेल्यांक सांगाता घेतल्यार आमकां जावं हें जायना एकवट येना देखून तुमी पळयतात न्ही हांगा कोणाक भावार्थ आसा ती येतात भावार्थ नासलेल्यांक आमी वत्ताय करता ना खंडीत ना भावार्थ्यांचो मेळ भावार्थ कोणाचेर ताज्या मोगांत आसाची ताज्या एकवटांत आसाची ताजी इश्ट जावन आसाची म्हणजे भावार्थ जेजूचेर न्ही कोणाचेर देखून जायच्या पयल्या वचपान तेंचा आमी एक खाता भावार्थ वाडोवंक आनी सोडोवंक सगळ्यांत ते कितें करतात आमी वाचता आवस्वर 15:22 पर्यंत Acts chapter 15:22-31 हेर जाती मदल्या भावार्थ्यांक पत्र भावार्थ्यांक पत्र कोणाकी पत्र बरयल्यार कांय जायना जेरी नाशिल्ल्यांक सगळ्यांक वॉट्सॅपाचेर या फेसबुकाचेर आनी खंयच्यार पुराय एक धाडून कांय फायदो ना देखून हांव कोणायकी केन्नाय इन्विटेशन हांव धाडिना पयलीं आशिल्लें बाबा पयलीं इन्विटेशन 2,000 3,000 5,000 10,000 केल्लीं आसात आमी सगळ्यांक इन्विटेशन आपया नाका गरज ना बदलाक आतां एका भावार्थ्यांचो हेर जाती मदल्या भावार्थ्यांक पत्र आतां आमी मात्र न्ही हेर जातीचे जात खंयची आसूं दी भावार्थ सारकें का जात खंयची आसूं दी मनशाची जात ह्या मांकडाची जात आसल्यार भावार्थ एक आसाची केन्नाच हांगा तुमी पळयतात ना आमी ह्या जातीचो त्या जाती ह्या पंगडाचो त्या पंगडाचो आमकां पडोवन आसना पूण भावार्थ कोणाचेर ओ भाऊ नित्यानंद हांगा मागणी करतना म्हाका हांगा ताणें सगळ्योच मागण्यो केल्यार ऐक्याम जाता कित्याक कोणाचेर भावार्थ दोन कोणाक हरसून कोणाक नावाडून कोणाक महिमा दिवन तो म्हणणे कोणी आतां जायत्यो साक्षी तोले साक्ष येता नांव आयकात काळीज भरता देखून केन्नाच आमच्या मालगड्यांत हांव देंवन आयला ना पुरो हे संघ जाल्यात ते पंगड जाल्यात पंगड केल्यात ते पुराय तुमी तातूंत रावा नाकात खंयच्या पंगडांनी जातींत धर्मांत रावा नाका कोणा थंय रावा तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय उडोन आयकलें न्ही तुमी म्हज्या मोगांत रावन भायर वचा जाय आनी ती वळ परतान वाचलें John 15 वर्स खंय ती जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला
तुम्ही म्हज्या मोगांत रावाजय. तुम्ही म्हज्या मोगांत रावाजय. मुखली वळ. म्हज्या बापाचे उपदेश पाळण. म्हज्या बापाचे उपदेश पाळण. ताच्या मोगांत हांव आसा. ताच्या मोगांत हांव आसा तशें. तशें तुम्ही म्हजे उपदेश तुम्ही हांवें पाळशात दिल्ले उपदेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतेल्यात. हें गरजेचें. ताजे उपदेश पाळण आमी सगळ्यांनी ताच्या मोगांत रावात. जात कात नाका, ग्रेस दुबळो म्हणलो नाका, शिकपी अशिकपी म्हणलो नाका. देखून हांगा जावं पळय थोड्यांक भोगता जावं पळय आमी तिके उंच माट्टाचे, आमी तिके बरें सूट बूट घालून आयिल्ले, आमी तिके व्हडले हें इंग्लीश उलोवचे, कोणाकी कांय ना. हांगा कितें तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजूचेर आसल्यार आमकां सगळ्यांक हांगा एकवट शांती समाधान संतोष मोग मेळटा. वय मू सोम्याच्या जेवणांत हांगा बगीदार, कुटुंबाच्या जेवणांत आमी बगीदार. वय मू कोणाक स्पेशल आहा कितें ना न्ही. तुम्ही बऱ्यो बऱ्यो प्लेटी जेवल्या उपरांत आमी ऑर्डिनरी प्लेटीन ते जेवण येता. मागीर तुमच्यो प्लेटी पुरो खाली जाल्या उपरांत आमकां प्लेटी मागीर दवरतात. खंयच्यो स्पेशल प्लेटी नात. गरज ना. वो एकवट गरज, वो मोग गरज, सोम्या सोय रावचें गरज. देखून तूं आतां एक पत्र आमकां भावार्थांक ते धाडटात. कसलें पत्र, कित्याक तें पत्र आनी धाडटात कोण आयका? तवळ धर्मदूतांनी आनी मालगाड्यांनी सगळे सभेच्या अनुमतीन थोडे प्रतिनिधी विंचून काढले. देखून सगळ्यांची इच्छा ही जायची. धर्मदूतांची इच्छा, प्रतिनिधींची इच्छा, ह्या मालगाड्यांची इच्छा, वडिलांची इच्छा इत्त जायची. कितें ती थोड्यांक थोडे प्रतिनिधी विंचून काढले. कित्याक ते प्रतिनिधी समायका प्रतिनिधी फर्मावंक न्ही. वडवलो आमी आयकलें फर्मायता कोण? जेजू. प्रतिनिधी म्हळ्यार एम्बेसेडर म्हणटा आमी. आतां इंडियाचे प्रतिनिधी आसात वय म्हणून दुसऱ्या दुसऱ्या देशांनी आसात की ना. त्या देशांचे प्रतिनिधी हांगा आसात. आमी तांकां म्हणटा एम्बेसेडर. हांगा येवन ते फर्मायतात की त्या देशाक ते प्रतिनिधी म्हळ्यार एम्बेसेडर. देखून हांव आनी तूं आमी कोणाचे एम्बेसेडर? वी आर द एम्बेसेडर ऑफ क्रायस्ट. आमी ताचे प्रतिनिधी. पण जेजू देवाचें प्रतिरूप. आयकलां तुमी कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रां 1:15. आमी देवाचें प्रतिरूप न्ही, आमी जेजूचे प्रतिनिधी. पण जेजू कोण जावन आसा? देवाचो प्रतिरूप. ऐका तोच प्रतिरूप. प्रतिरूप अदृश्य देवाचें. अदृश्य म्हणल्यार हांव आसा म्हणल्यार, जो आसा तोच हांव म्हणल्यार अदृश्य देवाचो प्रतिरूप. पूण हांव आनी तूं आमी प्रतिनिधी. देखून जेजू जावन आसा मध्यस्थ तुका आनी देवाक. पण आमी जावन आसा प्रतिनिधी. खाली साक्ष. उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हणून तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आसलो. कोण? जो हांव बाप्तिस्ट. बदला उजवाडाक साक्ष दिवंक म्हणून मात्र प्रतिनिधी म्हळ्यार तशें. प्रतिनिधी म्हळ्यार तशें. देखून हर एकल्यानी आतां प्रतिनिधी तांणी विंचले. कोणाक ते विंचतात? आनी पाऊल आनी बार्नाबास सांगता तांकां अंतियोकाक धाडचें म्हूण थारायलें. पाऊल आसा, बार्नाबास आसा, ते दोगी ते सुवार्थेचें काम करनासात. पूण तांचे सांगता आनी दोगांक विंचून ते धाडटात. कोण ते? उपरांत बावा मदें मुखेल म्हणून नांवाडलेल्या दोगांक, बार सब्बास नांवाच्या जुदासाक आनी सिलासाक ताणें विंचून. जुदासाक आनी सिलासाक मुखेल म्हूण ते नांवाडल्यात. कळ्ळें? मुखेली न्ही, संवसारी मुखेली. संवसारी मुखेल तुका मुखार व्हरिना भावा भयणी. हांवें सांगलां कोण तुका फुडें व्हरता? फुडारी. वय मू वय. हांगा हे मुखेल खंयसर? संवसारांत मुखेल न्ही. सोम्याच्या सेवेंत मुखेल. भावार्थाक साक्ष दिवच्यात मुखार. मुखेल म्हळ्यार मुखार. देखून हांगाय आमी हातूं काम करच्यान साबारदान मुखार आसात. न्ही कालें करून सांगलें दावलेंत हाडलेंत. कोण म्हळ्यार कोणलेंत, पूर म्हळ्यार पुरलेंत. सोम्याच्या कामांत मुखार, भावार्थाक मुखार. तांणी माथेरांक मुखार व्हरयत, नाजाल्यार व्हरूंक जायना. देखून हांव कितले फावटी सांगलां तुमकां, हांगा साक्ष दितना भावार्थाची साक्ष दिया. तुजी साक्ष आयकून तुवें आयकतल्यांक मुखार व्हरीजे. खंय व्हरीजे? जेजू सरशी. देखून हांगा जुदासाक आनी सिलासाक मुखेल म्हणून ते नांवाडलेले. तांकां विस्ता आनी तांचे मुखांत हें पत्र तांणी पाठयलें. तांकां धाडलां मात्र. पत्र तांचें न्हय, उतार तांचें न्हय. पत्र बरयलां कोणें? धर्मदूतांनी आनी मालगड्यांनी.
आतां आमी कितले आमी रेस्पेक्ट दिजे पळया. कित्याक धर्मदूत कोणाक लागीं आसले ते? मार्क चॅप्टर 3:14 धर्मदूत म्हणटाना आपोस्तल म्हणटाना कोणें तांकां विसरले, कोणाक ते लागीं आसले. कित्याक आमी आयकायचे? ऐका मार्काचो शुभ वर्तमान 3:14. आपणा सांगता आसचे खातीर, आपणा सांगता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर, सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. देवान विंचले ते. आतां धर्मदूत कोणे? जेजून विंचून काडलेले. तांचे मुखांत हे पत्र तांणी पाठयलें. देखून तांणी हें पत्र जेजूक वळखल्ल्यांनी, जेजू एकवटांत असलेल्यांनी, जेजूच्या मोगांत रावलेल्यांनी हें पत्र जुदासा मुखांत, सिलासा मुखांत तांकां पाठयलें. धर्मदूत आनी मालगडे तुमचे भाव अंतियोकांतल्या, सिरियांतल्या आनी सिलिसियांतल्या जुदेव न्हय आसलेल्या भावांक नामान धाडटा. सगळ्यांक खंय जागे सांगल्यात. अंतियोक आसा, सिरियांत आसात, सिलिसियांत आसात, आनी दुसरे कडेन पोर आयकला आमी पेर्गेंत आनी दार्बेंत आनी पंपिलियांत, अंतियोकांत आनी खंयच्यांत न्ही, खंय सरी आसूं दी. जेजूचे शिस खंय सरी आसूं दी, गांव कितले आसूं दी, पूण भावार्थ एक, भावार्थ जेजूचेर. देखून तुजें म्हजें आमचें काम तुमी कोणाक मेळटा जाल्यार सांगता जाल्यार तांकां तुमी कोणाची वळख दिसय. साबारपटी तुमी थोडी सूख करतात. म्हजे नंबर दिवन घे, आमच्या भावांचे नंबर दिवन घे, ती सूख करिनाका. तुमकां सांगता जाल्यार तांकां जेजूची मात वळख दिया. बदलाक तूं कोण कितें जावन आसलें, जेजूक वळख केल्या नंतर तूं कितें जालां म्हणलें एक साक्ष दिया. नाजाल्यार थोडे फावटी कितें जाता, आमी जेजू सशी हाडच्या बदला आमचे सशी हाडटा. आतां म्हाका 4-5 जण मेळ्ळे सपोर्ट, देखून हांव म्हजें सुरू करता. तुजें सुरू केलां पूण तुमकां गोत्त आसा न्ही, चड काळ उराना, चड काळ बाळाना. पूण देवान विसलेलें वयतरी हें देवाचें काम कोणा वरवीं रावोंक, ह्या विशयान तुमी आयकलां. देखूनच तांकां धाडले. आमच्या मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकवणेन तुमकां असमाधान केलां. पळय न्ही, त्या काळार घडलां आनी ह्या काळार करता. अंगत कळनासतना येवन येवन मुखार मुखार बसून व्हडल्या ताळ्यान भोवमान जेजू खंय सरी मेळना नाटली, शिकोवन हांगा मेळ्ळी, खंय सरी कळत नाटली, स्वता हांगा कळ्ळी म्हणून सांगून मागीर हांकां कारनाड बस स्टॉपार बसून तूं वचनाका थंय म्हणून हांगा येतलें हाडयलां हांगा एकल्यान. कोण तुमी जाणात, हांगाय तशें जालां. आमच्या मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकवणेन, आपलेच शिकवणेन. देखून थोड्यांक इल्लेशें गुता न्ही, अल्पज्ञान महा डेंजर. साबार जाणांक कळीत ना, इल्लीशी कितें मेळ्ळी समजून हय. थोडे वेळार वस्ते रितर वेळार हांगा पळयता. तुमी थोडी वॉलंटियर्स आसात, वस्ते रितर करतल्यांक तुमी शिकोवन दिनाकात, तुमी शिकोवन दिवंक वचनाकात. कितल्या तुमची शिकवण तुमी सांगले आनी हांगा तांकां आयकोनचें ताळ पडचें ना. तुमकां ड्युटी दिल्या वॉलंटियर ड्युटी ती मात करा. हांव तुमकां शिकोवन दिवंक आसा जाल्यार हांगा आमी वॉलंटियर जाता. खंडीत तूं म्हज्यो शिकवण्यो तुमी दिया, हांव तुमच्या वानी बरें काम वॉलंटियर काम हांव करता. ही एक सत्राय. हांगा जालां तशें. आमच्या मदल्या थोड्यांनी आपलेच शिकवणेन, आपलेच शिकवणेन तुमकां असमाधान केलां, तुमकां असमाधान केलां. देखून ताणें सांगलें फरमायचे ताणें आयकाचें ताका. आज दुसऱ्यांक आयकोन आज सुमार दुसपटल्यात. केन्नाय तुकाच तूं सांग, हांव येता आयकूंक जेजूक. ताणें कितें सांगलां फरमायलां तें हांव मानता, तें हांव पाती येता. पूण अशें करूंक तांणी ताकीद दिवंक ना म्हणटा हे धर्मदूत. ऐका, अशें करूंक त्या जाणांक आमी कसलीच अनुमती दिवंक ना, ना. अनुमती दिवं ना, हांगाय दिवं ना. साबार जण फादर जेरीचे नांव सांग फादर जेजू सांगात आसात म्हणून थोडे काम करतात. आनी सांगलें न्ही वडोल एक दाखलो दिलो, हांव फादर जेरू सांगत आसा. थोड्यान म्हाका फोन केल्ले आसा, तो खंय नांव सांगून तो भाव आयिल्लो आमगेर, तो तुमच्या सांगात आसा, तुमच्या टिमांत आसा. काय सांगलें ना, पटोवन पडा नाकात. अशें करूंक आमी अनुमती दिवंक ना. देखून आमी आतां सांगाता मेळून थोड्यांक आमचे प्रतिनिधी म्हणून वेंचून काडल्यात. देखून तूं तांकां दोगांक धाडिचें पडलें, जुदासाक आनी सिलासाक आमचे प्रतिनिधी म्हणून. कितें आमी सांगूंक सोदता सगळ्या जाग्यार वचूंक आमकां जायना. देखून आमचे प्रतिनिधी म्हणून आमी दोगांक धाडूंक सोदता.
आमच्या मोगाच्या बार्नाबासा आणि पाऊला सांगता तुमचे सरशी तांकां धाडचे म्हणून. पळया न्ही कशें कनेक्ट केलां. आतां हे दोग धाडले म्हणटाना तुमी बार्नाबासाक आनी पावलाक आयकनासतना रावा नाकात. ते आमच्या मोगाचे. हांगा हें अशें पत्र बरयलां त्या दळा आपोस्तलांचो कोण आसलो प्रमुख ताचें नांव सांगू ना. पूण सुरवेर आमी वाचलें न्ही कितें म्हणून धर्मदूतांनी. धर्मदूत म्हणटाना कोण आसले आपोस्तल वय मू. देखून बार्नाबासान करचें काम पावलान करचें काम ताजे भायर न्ही तुमकां वचोंक. ते आमच्या मोगाचे तांचे सांगाता मेळोन करूंक. देखून सांगाता मेळोन करतना भावा भयणीनो कोणाक मान कोणाक महिमा जेसू. तुमच्या सांगाता तुमच्या सश्टें धाडचें म्हणून आमी निर्धार केला. पाऊल आणि बार्नाबास आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे सेवेंत आपलो जीव दिवंक सयत तयार आसलेले मनीस. पळय रुजू केला तांणी कोणा खातीर ते वावुरतात. हे रुजू जायची तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत. हांव वावुरतां कोणा खातीर. हांव काम करतां कोणा खातीर. हांव धांवता कोणा खातीर. हांव सेवा दितां कोणा खातीर. हांवें सांगलां सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय. दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय. दीस रात. देखून पळया न्ही जीव दिवंक ते सयत तयार आसले ते मनीस. आमी तुमकां पाठयता ते मनीस जुदास आनी सिलास. हे आमी बरपिनेशी घाल्ली तिनसे नियमा तोंडा उतरान तुमकां कळीत करतले. आतां जिवीत आनी भावार्थ समा वसायचे सांगाता. भावार्थ जेजूचेर जिवीत मात सैतानाचे जाता गी सांगा. भावार्थ जेजूचेर पूण जिवीत एक हांवें तुमकां बाबा सैनिकी फॉरवर्ड केलो. आमच्या बाबा एंड्रू आनी थोड्यांक फॉरवर्ड केलो. एक ल्हानसो विडियो एका फिल्म एक्ट्रेस आसा. ताणें उसारला भावार्थ जेजूचेर. जेजू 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 आमच्या बरी आमच्या मदें थोडी आत न्हू जेजू जेजू जेजू. पूण जिवीत ताच्या जिविताक ताणें ते काले म्हणटात सांगलां क्रिस्तांव म्हणलीं कथोलीक म्हणलीं ह्या धर्माची त्या धर्माची ती घालनात गी ल्हान ल्हान ती करनात गी तें. भावार्थ आनी जिवीत सांगाता वसाचे भाव भयण. देखून हांगा थोडे नियमां दिल्यात आनी ती नियमां तुज्या भावार्थाक साक्ष. कसले नियम आतां आयका. तुमी आयकता न्हू पुरो हें पुरो करूं नजो गी हें पुरो खावंक नजो गी अशें कयल्यार कितें जाता गी. आतां आयका. बोंब्यांक बली म्हणून पोरांगा वस्तेर तर सुमार जाणां बंबयची आयिल्ली. बॉम्ब्याची आयिल्ली न्ही बंबयतून आयिल्ली. आनी म्हाका इल्लो वेळ मेळ्ळो सकयल रितीर जाल्ल्या उपरांत सांजेर इल्लो वेळ मेळ्ळो अर्दो घंटो तांचे सांगाता बसून तिले तांची सूख दूख आयकप. त्या दाळ ती म्हणाली आमच्या घरांनी येतात तांच्यो मुर्त्यो हाडून येतात आमकां हें दिवंक सांगतात तें दिवंक सांगतात. तें हें दिल्लें काम म्हणटात हें दिल्लें काम म्हणटा. हांगा कितें म्हणा बोंब्यांक बली म्हणून अर्पिल्लें कसलेय तुमी खायनाये. कित्याक बंबी मुर्त्यो देवगी न्हय सैतानाची कामां. देखून संवसार आसोवें सैतान आसोवें ताच्या करणे आसोवें तुमकां इश्टागात नाका. देखून भावार्थाक साक्ष ना भावार्थ म्हजो जेजूचेर पूण म्हाका आनी कालें दिल्यार हांव खाता म्हजें पोट भरता न्ही लड्डू केल्यार ना म्हणटा देवाचे उतर. कितेंच खावचें न्ही तुमी. रगत आसलेले वा गोमटी चिरडून मारलेल्याचे मासी खायनाये. कितें आमलें अशुद्ध. आतां कित्याक खावूं नजो म्हण आतां खंयचेंय खावेत तुमी पूण कितें अशुद्ध आसा कितें तुका अशुद्ध म्हूण बगता तुज्या पवित्रपणाक तुज्या भावार्थाक तें आड रावता म्हणल्यार तें कांय ना तितलेंच रुजता देखून खावेत न्ही. पूण कित्याक म्हळ्यार रगत आसलें आनी गोमटी चिरडून मारलेल्याचे. कित्याक म्हळ्यार साबार जाणांक हें कळीत ना. लेविटिकस चॅप्टर 17:11 कितें म्हणटा रक्तांत जीव आसा आनी जीव कोणातून आयला बापातून आयला. तो जिवाचो अधिकार कोणाक बापाक. देखून जीव म्हणलो बापाक समर्पीत जाय जे म्हणलो अर्थ एका लेविटिकस चॅप्टर 17:11 कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा. आयकलें गी तुमकां बरें जाता वय. कुडीचो जीव रक्तांत आसा. खालीच एक ल्हानसो व्हिडिओ पळयला हांवें.
दोग जाण म्हणटात ते उदक आसलें बरें तापोवन पियेचें शेळें उदक पिवून नजो शेळें उदक पियेल्यार तातूंत बॅक्टेरिया आसतात तातूंत किडी आसतात त्यो पुराय तुज्या पोटांत वतात म्हणटाना हे दोग ल्हान भुरगे म्हणाले वय गे तापोवन पियेचें गे तापोवन पियेल्यार त्या तापयल्या उदकांत तांचे मोडे आसता न्ही ते पोटाक येता न्ही म्हणाले किडींचे मोडे तापयल्या उदकांत आसा न्ही ते दळ वो साला दिलो म्हणटा अय्यो खंय तुमकां गुत्ता हे पळय ल्हान जोक टिकटॉक पूण पळय आनी गे पूण हांगा देवाचें उतर म्हणटा कितें म्हणटा कित्याक कुडीचो जीव रक्तांत आसा देखून रगात गल्लें मांस खावन नजो ह्या गोमटी चिड्डून कोणाचो काडला ते खावन नजो म्हूण आपोस्ताल सांगतात आनी व्याभिचार सुकयजे कित्याक पवित्रपण आनी भावार्थ आनी ते संवसारी जिवे सांगता वचना व्याभिचार सुकयजे ह्या गरजेच्या नियमा भायर तुमचे दुसरे कसलेंच वोझे घालचे न्ही म्हणून दोन मात नियमा घाल्यान तांणी खाण्या विशयांत आनी कुडीच्या हय व्याभिचारा विशयांत म्हळ्यार मनीस भावार्थान जियेत आसतना भाव भयणीनो संवसारी मनीस जावन अशुद्धपणाक वचूंक जायना म्हणलो अर्थ अशुद्धपण काल कुडीचे मात न्ही अशुद्धपण हांवें सांगला कूड हांवें सांगला न्ही तेसलोनिका घरां पयल्या पत्र 5:23 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 तुमची कूड तुमचो जीव आनी तुमचो आत्मो निर्दोशी सांबाळलेलो आसो म्हणटा समाधान दिता तो देव तुमकां समाधान जाय तुमकां संतोष जाय तुमकां जिवीत जाय तर तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण आत्मो आनी कूड देखून देवा मुखार तुजी कुडी निश्कळ जीवय नितळ आनी आत्मय पवित्र जावन आसा बगेन पण म्हळ्यार तें काल हांव जेजू सत म्हणटा भावार्थ जेजूचेर आनी म्हजें जिवीत वट्टांत बागेंत ह्या पार्कांत म्हळ्यार जायना आतां पाटी पयले वचपाक ह्या संगतीत हांव तुमी अलग रावशात जाल्यार सगळे तुमच्या बऱ्याक पडटले समाधान तुमकां शांती तुमकां तृप्ती तुमकां हांवें सांगलां जेजू सवें जियेल्यार तृप्ती जेजू नातल्यार तुमी जाप्ती तुमची जाता जाप्ती अशें ते प्रतिनिधी अंतियोकाक गेले आनी थंय आख्ख्या भावार्थ्यांची जमत आपोवन तें पत्र तांणी तांकां दिलें भावार्थ्यांची जमत कोणाक सांगूंक वचनाका आतां काले भावार्थ्यांक मात्र हांगा आयकताले थोडे भावार्थी न्ही जाल्यार आमी कांय करूं जायना अशें सांगता तशें सांगता हांवें आनी एक व्हिडिओ कोणें म्हाका फॉरवर्ड केलो आमच्याच भावानी कुवेट तावन एकलो नांव सांगूं नाका म्हाका तो कितली मिनटां उलयता 8 मिनटां उलयता थंय त्या विडियोंत पुराय कोडयाळकारांचें कितें पितीसपण आसा तेंचसून एक उतार ना जेजूचें एक बऱ्यापणाची वाट ना एक जेजू तावन कितें एक जिवीत जोडचें एक उतार ना खाली आसयता बरो सगळ्यांक आसयता आमी कोण चेडवा वमते पडून आसतात गी भावार्थ न्ही तो ती भावार्थाक साक्ष न्ही भाव आसूंक आमी आसवेत पूण आमचो आसो तोल्यो आसो न्ही आमच्यो आसो जिवीत आपणायल्यो असो सत जाणां जाल्ल्यो अश्यो जेजूक वळखल्यो अश्यो भावार्थांत आमी घट जाल्ल्यो आसो तुज्या म्हज्या आमच्या तोंडार आसा त्यो एका घडयेक न्ही केन्नाय त्यो आसो तुका कितें करता सुंदर करतात आत्मीक कितें म्हणटात भितरली सोबाय म्हूण सांगल्या न्ही गे तुमकां हांवें पेद्रूचें पयलें पत्र 3:4 गी आयका तुमची सोबाय जायना भायली केंसांची बा जायचे ती वळ वास तुमची सोबाय जायना बैली विणलेल्या केसांची भांगरा शिंगाराची आणि नेसलेल्या आंग वस्त्रांची बगार जायजेती भितरल्या व्यक्तित्वाची हांवें पळयलां हांगा मागण्या घेतात पूण तांच्या डिपीर पळयल्यार वत पळय मागतले घालतात तळी पुराय पॅन्टा जिन्साचे पुराय हांगा उक्तें तें उक्तें हांवें पळयलां हांगा मागण्याक आसात मागण्या घेताना बरें खंय वय पूण तीच भावार्थाक साक्ष भायर दिताना पुराय पिंदिल्लीं पॅन्टां पिंदिल्लीं न्ही जाय म्हणून हांगा काले म्हणटात आनी एक पिक्चर मॅसेज हांवें पळयली ती आवय पुराय पिंदिल्लें ती जिन्स कालें गुत्तना म्हाका कळलें फॅशन म्हणून थंय दोपरां दाखयता थंय काले पोट्ट्यो दाखयता थंय काले आनी कितें दाखयतात आवयक घालूंक उस्तूर ना जाल्यार वण्णी आतां बालशाक एक बरें उस्तूर घालून नेसयलां म्हणून ना भाव म्हयने भावार्थाक साक्ष हे भावार्थ साक्ष तुजी साल चमकन तुमची सोबाय जायना बायली
विणलेल्या विणलेल्या केसांची केसांची बांगरा शिंगाराची बंगारा शृंगाराची आणि नेसलेल्या अंगवस्त्रांची नेसलेल्या अंगवस्त्रांची बगार जायजेती जायज येते भितरल्या व्यक्तित्वाची भितरलें व्यक्तित्व आमचे सोबीत जायचे आणि ते कशें सोबीत जाता जेन्ना तुजी कूड मन नितळ जाता तुजो आत्मो नितळ जाता त्या दाळ आतां पाटी निमाणी वळू आयच्या पयल्या वाचपांत अशें ते प्रतिनिधी अंत्योका गेले आणि थंय आख्ख्या बावार्थ्यांची जमत आपोवन तें पत्र तांणी तांकां दिलें. देखून हांगा आतां पत्र नाका आमकां देवाचें उतारच आसा. कोणी मुखेल्यांनी कळलें पत्र पत्र हें पत्र म्हणून न्ही कोणेंगे म्हणलें आसा मन की बात बीबी से करो और खाम की बात हमसे करो म्हणून तुमी आयकलां न्ही मन की बात बीबी से करो और खाम की बात लोगों से करो म्हणून हांगा आतां आमकां अशें पत्र कोणें धाडची गरज ना आमकां जेजूचें पत्र आसा देवाचें उतार आसा तें आमी वाचून तुमकां समजा सारकें आमी तुमकां दाखयता कळयता आनी ह्या संगतीत हांव तुमी आलाग रावशात जाल्यार ह्या संगतीत हांव नसल्या संगतीत हांव तुमी आलाग रावशात जाल्यार सगळे तुमच्या बऱ्याकच पडटले. सगळें तुज्या म्हणजे आमच्या बऱ्याकच पडटलें. आदेवस आदेवस देखून आदेवस हें सगळें सांगल्या उपरांत तुमी स्विकार केल्ल्या उपरांत देवस तुका ह्या संवसारा देवस तुका म्हज्या घरा दिवांटवरा देवस तुका दळबरा देवस तुका कारबारा देवस देवस म्हळ्यार अर्थ आमी गूड बाय म्हणटा संवसाराक गूड बाय म्हणटा आमचे म्हणल्यार आस्तीक ह्या खंयच्याकी आनी कोणा सगळें आमी एकवटता जेजू सगळें एकवटता भावार्थांत आमी घट जाता मात्र त्या भावार्थाक आमी साक्ष जाता हें जाय जें तुजें आनी म्हजें आमचें आपोवणें ताणें तुका म्हाका आमकां विसलां तर हें जावन दी भावार्थाक साक्ष तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत असलें जिवीत जियोंक तसो आपयलेलो जेजू विंचून काडलेलो जेजू तुका म्हाका आमकां वाट दाखोवन दी कृपा दिवं म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.